आसा. आता इलेक्शन जातले 9 तारखेर. तुम्ही आता ह्या एका जॉईन जाता म्हणून आवाज जालो, तो हेचो परिणाम कितें फोंड्याचेर कितें पडटलो? नाही ते फोंड्याचे इलेक्शन काँग्रेसीक कितें तरी फायदो जातलो? बाय इलेक्शन जे आसा ते 9 तारीख आसा. विषय वेगळे आसा. म्हजे जॉयनिंगाचो विषय वेगळो आसा. देव रुद्रेश्वराचे देवस्थान जो आसा हो विषय वेगळो आसा. ताजो हांव अध्यक्ष, ताजो हांव जो लिगल एडवायझर म्हणून आसा, किंवा रथोत्सव समितीचो जो हांव ताजो जनरल सेक्रेटरी म्हणून जो आसा. हे सगळे जे विषय आसा हे सगळे वेगळे वेगळे विषय. राजकारण हे वेगळे विषय. जातीच्या विशयान किंवा देवळाच्या विशयान राजकारण हाडचें न्ही, आनी राजकारणान देव हाडचें न्ही, हाचे बद्दल हांव फाटल्या दिसांनी उलयलां आनी हांव परत उलयत रावतलो. कारण आमी जेन्ना जाती वयल्यान मतां मागतात किंवा जाती वयल्यान मतां मागपाक वता तेन्ना आमी एक गोश्ट लक्षात घेना की बाकीच्या जातींचेर आमी कशे बाकीच्या जातींनी आमचेर विश्वास कित्याक दवरचो, हो विशय जेन्ना येता तेन्ना ताचें उत्तर म्हाका दिसता आमकां खंयच मेळना आनी सापडना. सो हो जो विशय आसा की जात लेगसी हाजे वयल्यान जी मतां मागप जाता त्या पेक्षा लोकांचे जे विशय आसा, रस्ते, उदक, हेल्थ फेसिलिटी, जॉब, हे ते सगळे विशय आसा, हाजेर इलेक्शनां लढली वचपाक जाय, हाजेर इलेक्शनां जिखपाक जाय, हाजेर उमेदवार उबे रावपाक जाय. आनी हातल्यान जे राजकारण निर्माण जाता ते गोंया खातीर बरें आसतलें. नाजाल्यार खंय ना खंय तरी गोंयची जी अधोगती ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सकयल चल्ल्या ती पळयत जाल्यार बदल जर घडलो ना 2027 तो खंयचो विनाश अटळ आसा. आनीक एक एक प्रश्न, एक ज्वलंत प्रश्न आता सध्या गोंयभर आसा चलता, तो म्हटल्यार तुम्ही जाण आसतना सध्या मोले प्रकरण जाता. थंय एक कोंबड्याचे काय कितें तरी आहा, थंयसर लोक उठले ते धनगर समाजाचे. दुसरे मिराबागचो संपूर्ण 100% बहुजन समाज म्हणजे भंडारी समाज, त्या समाजांसून तुम्ही आसा. दुसरे म्हटल्यार आता हांगासर एक सरवण कारापुरा, थंय जवळजवळ 5 लाख स्क्वेअर मिटराचेर थंय 39A अंतर्गत तेंच्यांनी हे केलें. आनी दिल्ली लोकांची बस्ती कशी जावपाची थंय तेका लागून आंदोलन चलता गेले काही दीस. आणि हे सगळे लोक जे आसा ते चडशे लोक हे बीजेपीचे फाटीराके आसले अशें ते खूब सांगता. तुम्ही कशें पळयता? पळय, बीजेपीक राजकारण आनी आपलो फायदो आनी करप्शन हे सोडलेले कोणाचे पडून गेल्ले ना. तूं आनी एक विशय विसरलो, तो म्हणजे देव रुद्रेश्वर देवस्थान आनी समोर सरयल्ली मायनिंग. ह्या विशयाचेर आमकां चीफ मिनिस्टरान आश्वासन दिल्लें की हो विशय बेगींतल्या बेगीन सुटावो जातलो आनी ताचे खातीर हांवें तांकां धन्यवादूय म्हणिल्ले. पण खंय ना खंय तरी आमच्या कळशार उदक अशी परिस्थिती जाल्या आनी आतां परत तांचे कडेन वचचें काय ना आनी ते फुडें कितें करतले काय ना हाजेर म्हाका दोनदा विचार करचो पडटलो. कारण त्या जाग्यार जें इन्स्पेक्शन जावपाचें आशिल्लें हरवळे, तें इन्स्पेक्शन आमकां 8 दिसां भितर करता म्हणून सांगलें, ताका आतां म्हयनो जायत आयलो. सो ह्यो गजाली जेन्ना एक चीफ मिनिस्टर आश्वासन दिता आनी त्या आश्वासन ताणें मिराबागूय दिला, ह्या आश्वासनाचेर कितलो विश्वास करचो आनी कितलो विश्वास करचो न्ही हें म्हाका दिसता त्या लोकांनी ठरोवचें. म्हाका तरी विश्वास ना, कारण ताजें परफेक्ट एक्झाम्पल म्हज्या दोळ्या समोर आसा, तें म्हणजे देव रुद्रेश्वर देवस्थानाचो जो विशय आसा पळय तो. आता तूं जर म्हणटा आसत हे सगळे जे विशय आसा हे भंडारी समाजाचे, बारीक समाजाचे, बहुजन समाजाचेच असो विशय. सो भारतीय जनता पार्टीक जर खरेंच ह्या विशयाची कळकळ आशिल्ली, भारतीय जनता पार्टीक खरेंच जर बहुजन समाजाची कळकळ आशिल्ली जाल्यार एक गोश्ट लक्षात घेवपाक जाय आशिल्ली की तांकां ते कितें जाय ते करतले आशिल्ले, पण ते करता अशें दिसना. उलटी फक्त आश्वासनां दिता आनी ज्या तरेन रेव्होल्युशन गोंयांत चल्ल्या, क्रांती जी गोंयांत चल्ल्या, हातल्यानूच सरकाराचो फेलियर दिसून येता. अमित तुवें म्हटलें रुद्रेश्वराचे तूं विसरूंक ना, पण रुद्रेश्वराक आमी त्या हेजे आहा, त्या समाजाचे. आनी तुमी जाण आसतले 2-3 वर्सां पयलीं थंय हांगासर ते लोकल आनी आमचे समाजाचे थंय आसले तेन्ना तुजी आमी एक लिडरशीप पळयली. तेन्ना रवी नायकय जिवंत आसले, स्वता रवी नायकय आसले, आनी तुवें तर इतली लिडरशीप घेतली तेन्ना तूंय चमक जालो लोकां भितर. आनी ते अजुनूय तुमी लडटा, म्हाका दिसता फुडें तुमी लडटले. न्ही, कशें आसा पळय, देव रुद्रेश्वराचो आशिर्वाद आमच्या सगळ्यांचेरूच आसा. ते आराध्य दैवत आमचे आसा, अशें आसतनाय ते पूर्ण सनातन धर्मीय जे लोक आसा, पूर्ण गोंयकार जे गोंयचे हिंदू समाजाचे लोक आसा, ते शेवटचे कार्य करपाक थंय येता. सो ते कार्य पद्दती ज्या जाग्यार गोंयान खंयच जायना ती थंय जाता. तेन्ना जशें ताका आमी उत्तरेचे काशी म्हण, दक्षिणेचे काशी म्हण, किंवा तूं ताका गोकर्ण म्हण, पण ते सगळे कार्यविधी जे थंय जाता ताजेर लक्ष दवरून तरी सरकारान हाजेर इमिजिएटली काहीतरी इफेक्ट घेवंक जाय आशिल्लो आनी एक सिरियसली काम करूंक जाय आशिल्लें. पूण ते जाता कशें दिसना. खुद्द चीफ मिनिस्टराची स्वताची ती कॉन्स्टिट्युएन्सी अशें आसतनाय एक आश्वासन दिवन तेजे आश्वासन पुर्ती जायना जाल्यार हाज्या पेक्षा दुसरो विपर्यास म्हज्या कोतान ना.
आणि आज म्हाका जर तूं म्हणत की ह्या गोष्टींचेर विश्वास कर म्हणून, जाल्यार म्हाका तो विश्वास ना. दिवंगत आमचे नेते जे बाब रवी नायक आसा, तांचे इलेक्शन खंय ना खंय तरी डिस्टर्ब जावचें न्ही, किंवा कोणी म्हणचें न्ही की आज हांव काँग्रेस पक्षाक जॉईन जाता म्हणत, जाल्यार कोणी म्हणटलें राजकीय उलयता म्हणून. प्रश्न राजकारणाचो ना, प्रश्न देवाचो आसा, प्रश्न आस्थेचो आसा, प्रश्न आमच्या देवळाचो आसा, आणि ताज्या पेक्षा श्रेष्ठ आनी कांयच ना. प्रत्येक मनीस जो आसा, हिंदू आसूं, क्रिस्तांव आसूं, मुस्लीम आसूं, कोणेय आसूं, तो जेन्ना आपल्या आस्थे विशीं उलयता तेन्ना तो पर्सनल इश्यू जाता. This is personal issue, and this personal issue of our temple, if it is not sorted, whatever I will do, whatever it takes, तातूंत भितर म्हाका कोणाचो सहभाग लागू ना लागू, कोणाचे हेल्प जाय तो लागू ना लागू, विशय इंडिपेंडेंटली हांव घेतलो, इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ पार्टी ऑर पॉलिटिक्स. इट्स नॉट अबाउट पॉलिटिक्स. देवूळ आसा, देवळाक वाचोवपाक जाय, हरवळ्याचो जो वॉटरफॉल आसा तो वाचोवपाक जाय. पांडवा केव्ज 200 मिटराच्या हातून आसा, आर्किओलॉजिकली सेन्सिटिव्ह सायट आसा. ती सायट दाखयनासतना ती मायनिंग थंय सुरू जाता. अशें आसतना कांय आमी कॉम्प्रोमायजीस करून आमी सांगिल्ले की हे 4-5 विशय जे आसा ते डिस्टर्ब करनासतना ही मायन तुमी चलयल्यार जाता म्हणून. पूण आज परिस्थिती अशी निर्माण जाल्या की त्या मायनीच्या निमतान देवळाक आनी त्या पूर्ण जे थंयची सरावंडींग आसा ताका खंय ना खंय तरी आज धोको पोचता अशें आमकां दिसता. मुख्यमंत्री अजूनही म्हणटा ते खंयचोच ताका डॅमेज जावचें ना म्हणून. कशें पळयता तुमी? पळय, 40 लोक आशिल्ले, तातले भितरले 90% जे आसा ते भारतीय जनता पार्टी संबंधित लोक आशिल्ले. आमी एक 3-4 जाण जे आशिल्ले ते आमी देवळाचे तर्फे थंय गेल्ले, आणि थंय आमकां आश्वासन दिल्लें की 7-8 दिसां भितर इन्स्पेक्शन जातलें. डायरेक्टर जनरल ऑफ मायन जे आसा ते थंय इन्स्पेक्शन करपाक येतले किंवा मनीस दितले म्हणून. हांवें स्वता धाडिल्ल्यो मेसेजीस डीएमजीक, हांवें स्वता फॉलोअप केल्ले आसा, पण कांयच जाता अशें दिसना. कितेंच जावना हाजो अर्थ करपाचें ना अशें म्हाका दिसपाक लागलें. खंय तरी गव्हर्नमेंट फेल्युअर दिसता. 100%. I take back my words of thanking Chief Minister on that day. I thanked him because ultimately I thought he is serious about the temple and its surroundings and the issues around it. But I don't see that seriousness. खंय ना खंय तरी आज म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी स्वताच्या फायद्या खातीर, स्वताच्या स्वार्था खातीर देवाक विकपाक तयार आसतले. तुम्ही 10 तारखेर जॉईन जातले, आणि सपोज सरकार तर अजून सिरियस ना आणि एक्शन तेजेर घेयना, जाल्यार तुम्ही आवाज उठोवपाचे. देवळाचो लिगल एडवायझर म्हणून आणि देवळाचो रथोत्सव समितीचो महासचिव म्हणून जे कितें करपाक जाय ते देवळाच्या समितीक विश्वासान घेवन, रथोत्सव समितीक विश्वासान घेवन आमी करतले. आणि हाचे बरोबर जर कोणीय बरोबर रावना जाल्यार भावीक बरोबर रावतले. कारण हो विशय म्हाका दिसता आतां भाविका पर्यंत पावोवचो पडटलो. कारण अजून पर्यंत आमकां जे आश्वासन सरकारान दिल्लें की हे सगळे आमी सुटावे करतले म्हणून, ते खंयच सुटावे जाता अशें दिसना. आता दोतोर आनी एक तुका एक सामाजीक गेल्या काही महिन्यापासून हे चलता, आमच्या समाजाचो आनीक, तुमच्या समाजाचो आनीक एक विरेश बोरकार आरजीचो आमदार 7 आंध्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी, ते 39 हे केले, मागीर तो उपोशणाक बसलो, व्हडलें आंदोलन केलें, आणि नंतर सीएमान एक लेटर दिलें की ते कॉन्स्टिट्युएन्सी हे करता म्हणून, एबियन्स दवरता म्हणून ते 39 पूण हे सगळे गोंयभर लागता. नंतर ते दिसा हांगासर एक सीएमाचे हिजन एरियेक तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जवळजवळ 81,000 स्क्वेअर मीटर तेणे ती जी 39 कन्वर्ट केली ती तेणे स्टॉप दवरलेली आसा. 39 हे संदर्भात तुम्ही कशें पळयता आणि तुमची काँग्रेस पक्ष मागीर कसो लढो घेतलो? पळय, म्हाका दिसता 39 हेचो विशय आशिल्लो तेन्ना जे काँग्रेस पक्ष आशिल्ले किंवा सगळे राजकीय पक्ष आशिल्ले ते एका ग्राउंडार आझाद मैदानाचेर आयिल्ले, तांणी हांगा आवाजूय उठयल्लो. चीफ मिनिस्टरान स्वताच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 39 एची कन्वर्जन रद्द केल्या आणि हांगा सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन त्या दिसा रद्द केल्ली. पण सगळ्यांक चड कन्वर्शन जाला ते पेडण्या तालुक्यान जाला. पेडण्या तालुक्यान जीत आरोलकर जे आसा तांणी म्हणलें की आपल्याक हें जावचें ना, पूण तो खंय तरी स्वताक मुद्दे घेता किंवा मुद्देसूद चीफ मिनिस्टराक सांगून की आपलेंय कॅन्सल करचें म्हणून म्हणटा आसतना दिसना. सो म्हाका दिसता ताणेंय फुडाकार घेवपाक जाय आणि जो नॉर्थ गोंयचो नाश चल्ला तो खंय ना खंय तरी बंद जावपाक जाय. कारण हो जो विशय चीफ मिनिस्टराक जर वायट आसा, हो जो विशय जर हाका विरेश बोरकाराक वायट आसा, तर तो गोंयभराक वायट आसा. मागीर गोंयभर हें कित्याक बदलचें न्ही? सो पिसमील हें करता तें बरोबर न्ही. अकॉर्डिंग टू मी, इफ आय थिंक राजकीय पक्ष म्हणून सगळ्या पक्षांनी हाजेर आवाज उठोवचोच पडटलो आणि जे कितें करपाक जाय ते आमी करतले.